मारुती सुझुकीचे यश भारत जपान हांची घटमूट जाल्ली भागीदारी दाखयता. फाटल्या 8 वर्सांत आमच्या दोनूय देशां मदले हे संबंद नव्या उंचायेचेर पावल्यात. गुजरात महाराष्ट्रांतली बुलेट ट्रेन आसूं वा युपीच्या बनारस हांगची रुद्राक्ष केंद्र अशे जायते उदरगत प्रकल्प भारत जपान इश्टागतीची उदाहरणां आसात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन सांगलें. गुजरात आनी हरियाणांत मारुती सुझुकी प्रकल्पाचो बुनियादी फातर घातल्या उपरांत प्रधानमंत्री उलयताले. इलेक्ट्रीक वाहनां खातीर बॅटरी तयार करपा खातीर सुमार 7,300 कोटी रुपयांची गुंतवणूक करून सुझुकी मोटर गुजरातांत इलेक्ट्रीक वाहन बॅटरी तयार करपाची सुविधा स्थापन करतले. हे सुविधेची वाहनां तयार करपाची तांक वर्सुकी 10 लाख आसतली. प्रकल्पाचो पयलो टप्पो 11,000 कोटी परस चड गुंतवणूक करून स्थापन करतले अशेंय ताणें सांगलें. मारुति सुजुकी सफलता भारत जापान की मजबूत पार्टनरशिप का भी प्रतीक है. बीते 8 वर्षों में तो हम दोनों देशों के बीच ये रिश्ते नई ऊंचाइयों तक गए हैं. आज गुजरात महाराष्ट्र में बुलेट ट्रेन से लेकर उत्तर प्रदेश में बनारस के रुद्राक्ष सेंटर तक विकास की कितनी ही परियोजनाएं भारत जापान दोस्ती का उदाहरण है. और इस दोस्ती की जब बात होती है तो हर एक भारतवासी को हमारे मित्र पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय शिंजो आबे जी, उनकी याद जरूर आती है. आबेशान जब गुजरात आए थे, उन्होंने जो समय यहां बिताया था उसे गुजरात के लोग बहुत आत्मीयता से याद करते हैं. हमारे देशों को और करीब लाने के लिए जो प्रयास उन्होंने किए थे, आज पीएम किशिदा उसे आगे बढ़ा रहे हैं. Which is in full operation of 7.5 lakh unit production capacity per annum. Just last week, cumulative production of this plant exceeded 20 lakh units. We have also started commercial production and export of lithium-ion battery cells in Gujarat. We are now preparing the production of EVs and EV batteries in Gujarat, with a total investment of over 10,000 crore rupees. Later in today's session, we have a foundation stone laid by Your Excellency of this new EV battery plant.